तुम्ही गेला तुलान गेला स्टार्ट मार ड्रायव्हर संकेत भाई एकदा थँक्यू म्हणा सगळेजण गर्जीकडे कर रे बाजारा गर्जीकडे कर हो ना मेन गाडी सांभाळा आपली स्वतःची गाडी म्हणून समजून माझी वाटतं गव्हर्नमेंटाकडे तुझे झालेले आता मालवर वेलकम वेलकम तुम म्हटले म्हणा वेलकम वेलकम जय श्रीराम जय श्रीराम जय श्रीराम भैया भैया आमच्या शाळेची बस आशिल्ली आमच्या शाळेक बसीची गरज आसा बट आमी कसो तरी टायमींग एडजस्ट केला गाडयो एडजस्ट केल्या आनी आमच्या शाळेची बस ह्या शाळेक मेळची कित्याक हांगा काल्यां हो ग्रामीण भाग आनी दुसरें सगळ्यो एरिया स्कॅटर्ड एक गांव ह्या सायडीन जर पोकरमळ कारेमळ जाल्यार दुसरे सायडीन देवनामळ हेवटेन मावळिंगा सो वेगळे वेगळे दिशेनी गांव आसा एक पहिली बस जर एक गांवान एका देडाक पावली जाल्यार लास्ट गांवान पावता म्हणजे 3:30-4 जाताली आनी भुरग्यांक तेजे नंतर जेवपाचें अशी तेंची अडचण जाताली पेरंट्साकूय त्रास जाताले टिचर्सांकूय ते शेवट पर्यंत रावचें पडटालें आनी सगळ्यात चड त्रास भुरग्यांक जाताले की जेवण जे भुरग्यांक टायमार मेळपा जाय आसता तें 3:30-4 जर जाली जाल्यार तें बरोबर न्ही म्हणून जेन्ना ही समस्या सगळ्यांनी सांगली म्हाका टिचर्सांनी सांगली पेरंट्सांनी सांगली आनी दोळे मुखार दिश्टी पडली तेन्ना म्हटलें की आमच्या शाळेक बस आसात आनी मदलो टायम खुबसो ती बस बेकारूय उरता सो त्या टायमार जर आमी तें हें करूं शकले जर आमच्यो गाडयो आनी सावड्ड्यान आमची जी शाळा आसा थंय बाकीची वेवस्था जावंक शकता हांगा ती जावंक शकना म्हणून आमी आमच्या शाळेची बस कांय वेळा खातीर जर तेंची दुसरी वेवस्था जाय सर आमी म्हटलें आमची बस आमी तेंचे खातीर हांगा प्रोवायड करतले पयलें म्हटल्यार हांव संकेत भाईक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हांव हांगा एक PTAचो चेअरमॅन आसा त्या नात्यान आमी अशें खूबदां अशें पळयलें की असो प्रायवेट अशी बस कोण दिना पूण संकेत भाईन आपणाच्या जी बस ह्या भुरग्याक दिला तांकां देव बरें करूं म्हणटा सगळे पेरंट्स खूश आसा आनी आमची कांय भुरगीं 3-4 अशे 4 जायसर घरा पावतालीं जेवण तांकां सारकें मेळनाशिल्लें तेन्ना संकेत भाईन आमकां सांगलें की ही बस वर्स पर्यंत चलया आमच्या भुरग्याक ताका लागून आमी ताका देव बरें करूं म्हणटा आतां पळयलां की तेणें म्हणलां की भुरगीं जे आसा तांकां चलत वचपाक पडटालें 4 बी पावतालीं घरा सो एक जे हाल आसात ते खंय तरी कमी जातले अशें दिसता तुमकां सामकें कमी जालें 100% कमी जालें आमी पळयतालीं भुरगीं 4-3:30-4 जायसर रस्त्यान चलतालीं आमी पळयताले सो ते पयस जालें सो पेरंट्सां भितर खंय तरी खुशी आहा पेरंट्स खूश आहा सद्या पेरंट्स खूश आहा सगळे बरे आसा